संशयितांक सोदपाक गेल्ले पुलिसांच्यो 12 टिमी खाली हात गोंयांत. दरोड्यांतले 6 संशयित बांगलादेशान म्हूण अदमास. एएफसी चॅम्पियन्स लीग 2 बुधवारा एफसी गोवा आड अल नसार. माने, फेलिक्स, कोमान सारकेले दिग्गज फुटबॉलर गोंयांत. शेळ मेळावले आयआयटीचे आंदोलन प्रकरणांत आरजीचे मनोज विरेश धरून 50 जाण आरोपमुक्त. कोर्ट म्हणटा आरोप आनी कागाळीचो ताळमेळ ना. नरकासुराचे राती लाउड म्युझिक सुरू. आरटीआय ऍक्टिव्हिस्ट रुपेश पोकेची पुलिशेन कागाळ. तिडकीन रुपेशाच्याच गाडयेक घालो उजो. 10 जाणां आड कागाळ, 8 जाण पुलिसांच्या ताब्यात. वर्ल्ड कप 2025 चेस टुर्नामेंटाचो लोगो एंथम गोंयांत लॉन्च. 82 देशांचे 206 खेळगडे टुर्नामेंटात. ऑक्टोबर 30 ते नोव्हेंबर 27 मेरेन गोंयांत टुर्नामेंट. पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम बेगीन सोंपचें म्हूण पर्याय काडटले, स्वता पळोवणी करतले, पर्वरेच्या आमदाराचें उतर. दिल्लीचें वायू प्रदूशण वाडटे स्थितीन. प्रदूशण डब्ल्यूएचओन दिल्ले मिटरा भायर 15 पटींनी प्रदूशणांत वाड. केरळांत उटंगराचो पावस. 11 जिल्ल्यांक आयएमडीचो येल्लो अलर्ट. जाल्यार तमिळनाडूंतूय मोठ्या प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय. ऑस्ट्रियान अफगाण नागरिकाक परत धाडलो ताच्या देशांत. तालिबान 2021 अफगाणिस्तानाचेर परत ताबो मेळिल्ल्याक ऑस्ट्रियाचें हें पयलें डिपोर्टेशन. अमेरिकेचो उपराष्ट्रपती जेडी वान्स इस्रायलान गाझाच्या सीज फायराक चालना दिवपाचो उपराष्ट्रपतीचो प्लान.